छावाच्या 85व्या जत्रोत्सवानिमित्त ह्या वर्सा आम्ही छावा हे नाट्यप्रयोग सादर करपाचे ठरयला. 3 दिसाचो हो कार्यक्रम आणि ते छावा नाट्यप्रयोगाच्या निमतान एक महानाट्य प्रथमच अशा जत्रोत्सवा निमित्त जाता अशें म्हाका दिसता. आणि त्या निमित्त जमलेले सगळे प्रेस कॉन्फरन्सीच्या निमतान जमलेले सगळे प्रिंट आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या सगळ्या रिपोर्टरांचे हांव हांगा देवस्थानच्या वतीन आनी सगळ्या गांवाच्या वतीन आमच्या देवळा कडेन हांगा स्वागत करता. गेली 85 वर्सां आमच्या पुर्वजांनी आमकां घालून दिल्लेली परंपरा जी 85 वर्सां पयलीं जात्रेक सुरू जाली आनी 3 पिढयो जाल्या चलत येयल्यो आसा. आतां आमी हांगा नाटकां सादर करता. एक बरो पायंडा आमच्या पुर्वजांनी घालून दिल्लो हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा. कारण वाड्या वयले प्रामुख्यान पयलीं दादले नाटक करताले, गेली 7 वर्सां बायलांय नाटक करता आनी 7 वर्सां जालीं आमी ल्हान भुरग्यांकूय घेवन नाटक करता. म्हणजे 3 दिसाच्या कार्यक्रमांत पयले दिसा दादल्यांचे, दुसरे दिसा बायलांचे, तिसरे दिसा ल्हान भुरग्यांचे अशें नाटक हांगा सादर केले. वेगवेगळ्या धर्तीचेर नाटकां हांगा सादर केली. फार्सिकल केली, सामाजीक नाटकां, इतिहासीक नाटकां, मालवणी नाटकां सादर जालीं, जेणे करून गांवांतल्या आनी सरावंडींग सगळ्या लोकांक एक हांगा प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें आपली कला सादर करपाक. ह्या वर्सा आमी एक ल्हानसो प्रयत्न करपाचो ठरयलो, एक विडो उचलपाचो की आमी एक महानाट्य करतले जितून कमीत कमी 100 ते 150 अशे कलाकार आसतले. गोंयांत जेन्ना जाणटा राजा नाटक जाल्लें तेन्नाच अशें दिसतालें की अशें एक नाटक आमी केन्ना तरी करचें म्हणून. पूण ते कितले त्रासदायक आसा हें आमी जेन्ना आतां करून गेले तेन्ना आमकां तें कळोन चुकलें. फक्त 1 म्हयन्या पयलीं आमी रिहर्सल सुरवात केली ह्या नाटकाची. जयविश्वनाथ सर आमकां मेवळे, तेंचे कडेन स्क्रिप्ट आसली, रिकॉर्डिंग ऑडियो आसलो आनी आमचें नशीब बरें आसलें की एक बऱ्या वेळेचेर आमकां सरा कडेन कॉन्टॅक्ट जालो आनी तेणी ती स्क्रिप्ट दिली आनी रिकॉर्डिंग दिलें आनी इमिजिएटली नॅक्स्ट आयज उलयलें आनी फाल्यांच्यान आमी प्रॅक्टीस करपाक सुरवात केली. कांयच तयारी नासली तेन्ना, मातूय आमी विचार करूंक नासलो म्हणजे कितें तें. आनी इमिजिएटली दुसऱ्या दिसा सरान सांगलें करया मरे चल फाल्यांच्यान सुरू. आमचे कडेन तेन्ना नाटकाक सजेशे कलाकारूय नासले. आमी पयले 8 दीस फक्त कलाकारांची एकठांय करपाकूच गेले. म्हणजे म्हाका उगडास आसा, हांवें सड्यान वचून मिटींग घेतली, मयड्या वचून मिटींग घेतली, कुस्का वचून मिटींग घेतली, पर्रा घेतली, वेल्ला घेतली, आसगांव घेतली, कांय शिवोलच्या भागांनूय गेलो आनी हांगा सगळे कडसून जमवा सुरू जाली.